पास्कांचे पांचवे सातोळे मंगळार दोम जुताच्या इतिहासा वेले वाचप। आंतियोके आनी इकियोने थावन थोडे जुदेव आयले। पोर्जेक खुबडावन ताणें पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण समजून ताका शारा भायर ओडून व्हेलो। पुणशीस येवन ताचे भोंवतणी एकटोवले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारान गेलो। आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नाबासा बरोबर देर्बेक गेलो। देर्बे शारांत शुभवर्तमान परगटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्तेंतल्यान आनी इकोनियेंतल्यान आंतियोकेक परतले। ताणें शिसांक घोट्टी दिल्ली आनी भावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें। देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायते कोश दोग आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले। दर एके पवित्र सभेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जाचेर ताणें विस्वास दवरलेलो त्या सोम्याच्या आदीन तांकां केले। पिसिदिया प्रांतांतल्यान ते पानफिलियेक पावले। पेरगा गांवांत देवाचे उतर परगटतोच ते आतालियेक गेले आनी थंय थावन तारवार बसून आंतियोकेक पावले। हाचे आदीं ह्याच शारांत ताणें संपयलेल्या वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मोजत मागूंक तांच्या हातांत घाल्ले। हांगा पावतोच पवित्र सोबेक ताणें एकठांय केली आनी देवान आपणाक केल्लें तितलें बरोबर तांकां दिलें आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थाचें दार उगडलें तें बी तांकां सांगलें। शिशन बरोबर ते थंय जायतो काळ रावले। देवाचें उतोरये, देवाचें व्हड उपकार। आमचो जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजे राजवटीची महिमा गाजूं। म्हणूया, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजे राजवटीची महिमा गाजूं। तुवें रचलाय तें सगळें तुका दिनवासू सर्वेस्परा। तुजे भक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटीची महिमा गाजूं आनी तुजी पदवी परगट करूंक। जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजे राजवटेची महिमा गाजूं। अशें सगळ्या मनशांक तुजे वर्तीन कर्तृत्वा आनी तुजी राजवटेची लोकलोकीत महिमा कळीत जावं। तुजें राज म्हणल्यार शासनाचें राज, पिंडकेचे पिंडकेक तुजी राज पदवी तोखता। जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजे राजवटेची महिमा गाजूं। म्हज्या तोंडांत सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगल्यो रचना स्तुती करूं शासनाच्या शासनांक। जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजे राजवटेची महिमा गाजूं। उद्गार, सर्वेस्पराक जोय जोय। कोश्ट मरण सोसून मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक आनी अशें आपले मोहिमेंत भितर सरूंक हें सगळें क्रिस्ताक घडोवन येवंक जाय आसलें। सर्वेस्पराक जोय। जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान। जेजून आपल्या शिशांक म्हणलें, शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना। तुमचे काळीज उचांबोळ वो बेजूड जावं न्हय। हांव वेतां आनी हांव तुमचेशी येतां अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां। तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापा सोरवीं वेतां म्हूण तुमी संतोश भरीत जातले आसल्यात, कित्याक बाप म्हजे वून व्हड। हे घडोवन आयल्या उपरांत तुमी विस्वास दवरच्याक आतां हे घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां। आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना। ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो, म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना।
पूण हांव बापाचो मोग करतां आनी बापान फोर्मायला तें पाळतां म्हूण संवसाराक कळून येवंक जाय। जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्तां।